आयसो दीस आम्ही सुमयेच्या हातांत आज समर्पित करूया. Let us surrender today's day into the hands of the Lord. आज निमाणो शुक्रार जावन आसा. Today is Good Friday. आज भाग्यवान शुक्रार जावन आसा. Today is Good Friday. आज आमची जिबी जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया. Let us surrender our life into the hands of the Lord. आम्ही जण एकल्याने उपास करूंक निर्धार केला. We have made a decision to fast. एक मोठी दंडळणी करूंक निर्धार केला. We have made a decision to sacrifice ourselves. आज प्रत्येक तर आमचो मोठो आज सॅक्रिफायस आम्ही करूंक सुरू करूया. Today let us make a short sacrifice. म्हज्या मगजनो आयसाया प्रवक्त्या पुस्तकान 53 वर्स 4 and 5 म्हणटा की Isaiah 53 verse 4 and 5 खरेंच says, आमचे कष्ट ताणे भोगले. Surely he has borne our आमच्या infirmities दुखीचो भार ताणे घेतलो. and carried our diseases. ख्यास्त बघून असलेलो देवान मार दिवन सतयलेलो म्हणून आम्ही ताचे विशीं चिंतल्याव. Yet we accounted him stricken, struck by God and afflicted. वर्स 5 पण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो. Verse 5, but he was wounded for our transgressions, आमच्या पातकाक लागून ताका चिरडिलो. crushed for our iniquities. ताचेर पडलेल्या ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. Upon him was the punishment that made us whole, ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. and by his bruises we are healed. एक मोठी टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. I wish to share before you a testimony. हांव भुरगो 14 वर्साचो आसतना म्हाका व्हड एक्सिडेंट जालें. When I was 14 years old, I met with an त्या accident. एक्सिडेंटान हांव कोमांत असो डॉक्टर मरता म्हूण चिंतलें. I was in a coma. Doctors said I would die. जाल्यार देवान म्हाका वाचयलें. Even though God saved me, सुमार म्हयने हांव हॉस्पिटलांत एडमीट जावन आसलो. many months I was admitted in the hospital. डॉक्टर पांय म्हजो रायट पांय कट करचें म्हणलें. The doctors had said to cut off my right leg. लास्ट कशें ऑपरेशन तांणी आमी पांय सारको करता म्हणलें. After making numerous operations, the doctor said, we will fix your leg. 13व्या ऑपरेशनाच्या वेळार On the 13th operation, म्हज्या जांगलाचे चामडे काडून म्हज्या पांयांक सकयल तांणी स्टिच केले. the skin on my thigh was grafted on my calf. आनी जेन्ना ते चामडे काडले सुद्दां ताणें बँडेड घाल्ले. And they had put a band-aid over that skin. आनी ते बँडेड काडचो दीस जावन आसतो गुड फ्रायडे. And the removal of that band-aid was on Good Friday day. एक्झॅक्टली 2:30 वरां डॉक्टर आयले. Exactly at 2:30 the doctor came आनी नर्सां आयली तर and the nurses came आनी ते बँडेड चामडे काडले त्या मांसा चिपकोन आसले. and the band-aid was stuck to the flesh. आनी म्हज्या मगजच्यान एक्झॅक्टली त्या सुवातेर म्हजी भयण मिसा गेले. हांव मणिपाल हॉस्पिटलांत आसलो. And my sister went for mass at Manipal hospital. आनी जेन्ना ते बँडेड काडटा जायते लिक्वीड घालताली कशी म्हणी चामड्यांतले सुटोवंक ते बँडेड जाले सुटानातले. Even though they tried to separate the bandage, but it was not getting separated out. आनी ताणें रूख जावचे इंजेक्शन दिले आनी दुखेचे इंजेक्शन दिले म्हाका. And they gave a lot of injections for me to numb the pain. जाल्यार त्या दुखेन म्हाका ती दूख सोसूंक जायनातली. Even though I couldn't bear the pain. आनी जेन्ना ते लिक्वीड घालता आसतना And when they were putting the ते liquid, बँडेड सुटानातले. the band-aid wouldn't come out. लास्ट ते चिमटो घाल At the last, they pinched at one side. सगळे त्या मासाक संपला ते बँडेड ओडटाले ती. And they just ripped off the band-aid attached to the flesh. आनी जेन्ना 4-5 जाण म्हाका घट धरला. And 4-5 of them held me tightly. रगत उरते आसा. The blood is oozing out. आनी हांव बोब मारता वडा तळ्यान. And I'm crying out with a loud voice. तो टायम जावन आसा एक्झॅक्टली 3 वरांचो. That time was exactly 3 o'clock. त्या वेळार म्हाका कळीत नातलें. That time I didn't know. म्हज्या हर एक वर्सां त्या 14 वर्साची घडीत हांव उडास हाडटा. Every year, when I was 14 years old, that incident still stays fresh in my हर mind. एक वर्सां 3 वरांचेर म्हाका ती घडीत उडास येता. Every year, 3 p.m., I remember this सुमार incident. 1-2 घंट्या वळवळला. 1-2 hours I was in pain. सगळ्यांनी घट धरले म्हाका. Everyone had held me हर tightly. एक त्या मासाक शिरकाल्ले ते बँडेड एक बँडेड वोन तांणी काडले. They removed the bandage that was attached to my flesh very harshly. त्या राती म्हाका ताप आयलो. That day I got fever. कितले दीस म्हज्या म्हाका भिरांत. So many days I was in fear and fear. म्हज्या मगजच्यान प्रत्येक तरान 1 Peter chapter 2 verse 24 म्हणटा की आमकां 1 Peter chapter 2 verse 24 says, आमी पातकां मरून पवित्रपणान जियोवचे खातीर कुर्सेले आपल्या कुडीन ताणें आमची पातकां वोवयली. ताच्या गाया वरवीं आमी गूण जाल्याव. He himself bore our sins in his body on the cross so that we might live for righteousness. आमी पातकां मरून पवित्रपणान जियोवचे खातीर
so that free from sins we might live for कुर्सायले righteousness. आपल्या कुडीन त्याने आमची पातकां ववयली. He bore our sins in his body. त्याच्या गायावरवी आम्ही गुण जाल्या. By his wounds you have been healed. त्याच्या गायावरवी आम्ही गुण जाल्या. By his wounds you have been healed. कित्याक म्हळ्यार आमचे सगळे उणेपण ताणें ताचेर घेतले. Because he took all of his weaknesses upon एका himself. पांयचे बँडेड त्या मांसाक शिरका ओडला ती दूख ते रगत भायर ते सोसूंक जायनासतना अजुनूय म्हज्या जिवितांत ती गडीत उडास येता जाल्यार If this incident of the bandage ripping out from my flesh is still fresh in my memory, then जेसून सगळे ताची कूड आमच्या खातीर सोडून दिली. Jesus, he gave his entire body for us. ताच्या कुडीक कितले मार पडले जावं फ्रो. So much beatings his body ताची must have कूड endured. वापसाली. His body was wounded. आज आमचे काळीज त्या जेजूक दिवया. Let us give our heart to him. आमचे जिवीत त्या जेजूक दिवया. Let us give our life to him. या तरणाटपणाच्या जिवितांत In this young life, भाग्यवानपणे जिवंक to live in त्या holiness, जेजू लागी आमी कृपा मागया. let us ask the grace from जेजूचो Jesus. आधार मागया. Let us ask the help तो from Jesus. जेजू Let that आमच्या Jesus, तरणाटपणांत in our young life, पवित्रपणान जिवंक to live in holiness, आमकां तो आधार दितालो. he will help us त्यावेळी definitely. रोमन चॅप्टर 10 वर्स 9 म्हणटा की Therefore, Romans 10:9 says, रोमाकाराच्या पत्रांत 10 वळी म्हणटा की आमकां Romans 10:9 says, जेजूचो सोमी म्हणून तुज्या वंटान तुवें परगट उचारशी जाल्यार if you confess with your lips that Jesus is आनी Lord देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुज्या काळजान सत मानशी जाल्यार and believe in your heart God raised him from the dead, तुका सडवण मेळटली. you will be saved. तुका सडवण मेळटली. You will be saved. आज त्या सडवणदारा लागीं मागया. Let us ask for that तेन Savior. परत 3 वरां दैवीक कवचे नव्यान पयलेच्या नव्यान आसात. The Divine Mercy Novena 3 p.m. today is the first day. सगळी तुम्ही भाग घेया You all take part in आणि it काकूदारा जेजू लागीं काकुती खातीर मागया. and ask for the merciful Jesus for ताची mercy. अगणित काकूत आमचे देवने चित्र मागया. Let us ask for his infinite ताची mercy. दैविक सकत आमचे देवने चित्र मागया. Let us pray for his divine power. आमचे जिवीत ताच्या हातांत समर्पित करया. Let us surrender our life into his एक hands. घडीभर आमचे दोळे धांपया. Let us close our eyes. मगाळा जेजू Lord Jesus, आमचे जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता. I surrender my life into your hands. आमच्या खातीर तूं कुर्सार मेलोय. You died for us on the cross. तुज्या रक्तान म्हाका न्ही सगळ्या बाबड नितळ केलाय. You have cleansed me and everyone by your आज precious तुजी blood. दैविक काकूत आमचे देवय जेजू. Today send your mercy upon us. हर एक वाईटातून आमकां निवार जेजू. Deliver us from all हर evil. एक संकळेतून आमकां सुटका लाभय. Deliver us from all bondages. तुजी उतार जिवे आनी क्रियात्मक. Your word is alive and तुझ्या active. कृपेन आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. Fill us with your grace, I pray to you. आमी शांत रावून आयचे मागणे आमी अखेर करया. Let us in silence end this prayer. आज आनी फाल्यां दोनी दीस आसचेना. Today and tomorrow, both of these days. आज निमाणो शुक्रार आनी फाल्यां आलेलीचो शनिवार जावन आसा. Today is Good Friday and tomorrow is Holy Saturday. आयताराच्या मागीर आराधनांनी परतून आसतले. From Sunday, we'll once again continue with the आयचो adoration. दीस अपूर्बायन सुमयाच्या संगता खर्च करया. Let us spend today's day properly with the Lord.